बरोबर 13 डिसेंबर वो पिंटोज बंड जो आसतलो जो पोर्तुगीजाच्या विरोधात पिंटो हांच्या घरात झाले म्हणले बंड सगळ्यात पहिलो कुंकळेतल्या देसायांनी केल्लो उठाव आणि तिसरो जे आम्ही म्हणता की 26 जानेवारी 1852 ह्या दिपाजी राणे हांचो पोर्तुगीजाच्या विरोधातलो बंड बंड म्हणच्यापेक्षा पोर्तुगीजाच्या विरोधातली गोय मुक्ती करपाची ती लढाई आशिली. आम्ही पळयता की 1755 ते 1855 पर्यंत तब्बल 100 वर्सां म्हणजे भोसले घराण्यात ज्यांना जो करार पोर्तुगीजांच्या बरोबर झालो आणि तीच सत्ता राणेंच्या कडे दवरपाची पोर्तुगीजांनी तातूंतल्यानूय बी पळवाट काढीत सुद्दां आपली सत्ता सत्तरीचेर हाडपाचो तब्बल त्यांच्यांनी त्या खातीर गेली 100 वर्सां दिपाजी राणे आणि त्यांच्या घराण्यातले पुराय राणे कुटुंबीय हांच्यांनी सत्तरी ही पोर्तुगीजांच्या सत्ता न दवरपा खातीर दिल्ली लढाई आणि तातूंतल्यात सगळीत व्हडली लढाई जर कोणी दिली आसत जाल्यार ती दिपाजी राणे हांच्यांनी दिली. दिपाजी राणे हांच्यांनी जो सगळ्यात व्हडलो बंड पोर्तुगीजांतल्या विरोधात तांच्यांनी जो पुकारलो तो आम्ही म्हणटा की 26 जानेवारी 1852 हाका जे जे पोर्तुगीज व्हॉयस रॉय त्या वेळार आयले त्या पोर्तुगीज व्हॉयस रॉय म्हादई न्हंयचो तांच्यांनी पुरेपूर म्हणजे आम्ही जेका म्हणटा की म्हादई न्हंयचो फक्त उदका खातीरच न्ही तर सत्तरीच्या त्यांनाच्या संवर्धना खातीर आणि आयजूय म्हणटा आम्ही सत्तरीत जर मोठ्या प्रमाणात जर बाटाबाटी कित्याक जावंक ना आसतली जाल्यार ताका दिपाजी राणे हांच्यांनी सत्तरी न्हंयचं पुराय ह्या काटाच्या भोवती म्हणजे पोर्तुगीजांक ह्या वाटेत येवपाक दिवंक ना हो सगळ्यात व्हडलो इतिहास आमी त्यांच्या मुखार दवरपाक जाय. नाणूस हो सगळ्यात व्हडलो फोर्ट त्या वेळार पोर्तुगीजांत काळी आशिल्लो पोर्तुगीजांतले खुबशे म्हणजे जेका आमी म्हणटा की तांचे सगळे साहित्य ह्या नाणूस फोर्टाचेर आशिल्ले आणि ताजेरूच ताबो आमचे दिपाजी राणे हे मेळोवपाक शकले आणि ह्या नाणूस फोर्टाच्या वतीन तांच्यांनी गेली कितलीशीच वर्सां पोर्तुगीजांक तांच्यांनी सत्तरीत एंट्री दिली ना आणि म्हाका दिसता ताकाच लागून खरें म्हटल्यार पोर्तुगीजाच्या विरोधात खऱ्या अर्थात जर लढले म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराज आणि संभाजी महाराज हांच्या नंतर जर सत्तरी डिवचल महाल हाज्या पोर्तुगीजाच्या ताब्यात न येवपाक कारण जर कोण असतले जाल्यार ते दिपाजी राणे आशिले. निश्चितच रित्या हो इतिहास आम्ही सगळ्यांच्या मुखार दवरप वो गरजेचो आशिल्लो आणि ताकाच लागून आम्ही आज 26 जानेवारी हो दीस हो आम्ही दिपाजी राणेंच्या मेमोरियलांत आज गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचे ठरयले. फक्त हो दीस आयच्या पुरतो न्ही तर कालांतरान दर 26 जानेवारीक दिपाजी राणे खातीर हांगासर गार्ड ऑफ ऑनर हो नाडूच्या फोर्टाचेर तांच्या खातीर दिलो वयतलो. दर वर्सा 26 जानेवारीचे हे सेलेब्रेशन म्हणजे मुख्यमंत्री ह्या वेळार आयला कारण हो पहिलोच दीस आशिल्लो पण हाज्या फुडें म्हणजे मुख्यमंत्री प्रत्येक फावटी पावतलो असो ना पण हो विशय म्हाका दिसता सत्तरी घरांचो आसा हो विशय हांगासल्या पुराय परिसरांतल्या लोकांतलो आसा पण आमचे प्रशासनातले अधिकारी हो दीस मनोवपा खातीर येतलेच लोकप्रतिनिधी कदाचित पावता न पावता पण म्हाका दिसता सत्तरीतल्या सगळ्या लोकप्रतिनिधी सत्तरीतल्या सगळ्या लोकांनी हो कायमचो दीस मनोवपा खातीर आणि दिपाजी राणेंक आम्ही आजन्म याद दवरपा खातीर फुडल्या भावी पिढी पर्यंत आम्ही पळयता की आयचो पयलो सुवाळो आसल्या कारणान खूप ल्हानसो सुवाळो आम्ही हांगा करपाक शकले बट इन फ्युचर कालांतरात नाणूस फोर्ट डेव्हलपमेंट करप हो आमी संकल्पय सुरू केला आमच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट ताजेर वर्किंगूय करता पण म्हाका दिसता ह्या परिसरातली जागा जर तुम्ही आमकां एक्वायर करपाक किंवा कोणी जर दान करपाक दिली जाल्यार निश्चित रित्या नाणूस फोर्ट ताका परत एकदा गतवैभव प्राप्त करपा खातीर सरकार तयार आहा. निश्चित रित्या नाणूस फोर्ट जो पयलीं ज्या पद्दतीचे जे आर्कोलॉजिकल पिक्चर नाणूस फोर्टाचे ज्या पद्दतीत आसा त्याच पद्दतीत नाणूस फोर्ट परत एकदा बांदपाची सरकाराची तयारी आसा बट ताका सहकार्य सत्तरीतल्या तमाम लोकांचे हांगासर परिसरातल्या सगळ्या लोकांचे जाय पडटले ताज्या कडेन येवपी रस्तो आसतलो परिसर आसतलो हो पुराय डेव्हलप करपाची सरकाराची तयारी आसा. आमी जेन्ना गोंयचो इतिहास सांगता तेन्ना गोंयचो इतिहास सांगता आसतना सातत्यात दिपाजी राणेची याद ही सदोदीत आमकां उरपाक जाय आनी ती उरतली आसत जाल्यार नाणूस फोर्ट हो परत एकदां ते फोर्टात आनी किल्ल्यात तेजें रुपांतर जावपाक जाय. सरकाराचे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हो आनी PWD डिपार्टमेंट हो करपा खातीर तयार आसा. म्हाका आज खूब खोस भोगता की गोंयचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यात म्हणजे गोंयचो इतिहास सांगता आसतना फुडली 100 वर्सां म्हणजे गोंयच्या इतिहासांत जेन्ना जेन्ना आमी दिपाजी राणेची याद काडटले आमी जेन्ना जेन्ना कुंकळेच्या बंडाचो उगडास करतले पिंटोच्या बंडांचो पिंटोंचो रिवोल्ट आमी याद करतले तेन्ना ह्या म्हाज्या मुख्यमंत्रीच्या टेन्युअरात कालखंडात हो कार्यकाल सुरवात झालो हे म्हाका खूब खोस भोगता.
निश्चित रित्या म्हणजे म्हाका दिसता की हे हो कार्यक्रम हो सातत्यात अशा पद्धतीन हांगासर जावचो हो आमचो प्रयत्न आशिल्लो. हांव सत्तरींतल्या तमाम जे दिपाजी राणेंचे मोगी आसात, प्रेमी आसात, इतिहास संशोधक आसात, गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे एडवोकेट शिवाजी देसाई आणि त्याच्या बरोबरचे सत्तरीतले कितलेशे तरणाटे या फोर्टाचेर हो ल्हानसो कार्यक्रम सातत्यात मनयताले. म्हाका दिसता निश्चितच त्यांच्या प्रयत्नाक यश आयला म्हणपाक काय हरकत ना. तांच्यांनी केल्लो प्रयत्न हो यशाक आयिल्लो आसा, त्या खातीर हांव तांकांय खूब खूब शुभेच्छा दिता. सत्तरींतल्या तमाम राणी कुटुंबियांक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. तुमचे योगदान हे गोयच्या इतिहासात हे सातत्यात आसतले. गोयच्या इतिहासात तुम्ही केल्ली याद, गोयच्या तमाम गोंया खातीर केल्ले तुमचे योगदान हे सातत्यात याद उरतले. बाप म्हणजे दिपाजी राणे हांगासर आसात, तांचे कुंभारखणीत आसलेले स्वर्गेस्त दिपाजी राणे हांचे घर हे त्याच पद्धतीचे ऐतिहासीक वास्तू जावचे, तर त्यांच्यांनी आमकां तोय जागो जर दिलो जाल्यार निश्चित रित्या परत एकदा तांचे ऐतिहासीक वास्तू ती तयार करपाची सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. हाका सगळ्यांचे सहकार्य म्हाका दिसता सत्तरीवासी आणि राणेवासी हांचे सगळ्यांचे सहकार्य मेळत जाल्यार आम्ही फुडलो 100 वर्षाचो इतिहास आता रचपाक शकतले. तांच्यांनी केल्ले योगदान हे खूप मोलाचे आसा. हांव परत एकदा स्वर्गीय दिपाजी राणे आणि त्यांच्या बरोबर आशिले त्यांचे कितलेशे स्वतंत्र वीर, स्वतंत्र सेनानी ज्यांच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली आणि हे पोर्तुगीजाच्या विरोधात सत्तरी आबादी दवरपा खातीर कितलीशीच वर्सां तांच्यांनी जे काम केले त्यांना याद करता आणि परत एकदा त्यांना श्रद्धांजली दिता. आणि माझी दोन उतरां सोपयता. जय हिंद. त्यांना आफय मरे तुझे मिलिटरी वाले येले तुम्ही या मिलिटरी भुरगे येले मिलिटरी पहिली भुरगे येले आफय आफय मागे मागे राज्य कडे भुरगे आफय थोडस त्यांना फोटो काढपाक दे बाकीच्या.